रमाकांत खलप कायदो मंत्री आशिल्लो, देखून संविधानाचेर जाल्ल्या टिकेचेर ताणें उलोवपाक जाय आशिल्ले. संविधानाचेर उलोवपाचें सोडून तो नाका जाल्ले आरोप करीत सुटला, म्हणून भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानवडेची रमाकांत खलपाचेर टिका. रिणां तुवें दिल्लीं जाल्यार ताची वसुली तुवेंच करपाक जाय अशें तानवडेचें म्हणणें. रमाकांत खलप कायदे मंत्री आसलो, ताका तरी विचार पडपाक जाय आसलो की बाबा ताणें आपल्या त्या कॅन्डिडेटान कितें उलयलें, ताणें बाबा तुवें उलयलें तें बरोबर न्हू अशें तरी म्हणलें. ताणें म्हणून आमी तो म्हापसा अर्बनचे खबरीक उलयता तें हें करत, म्हापसा अर्बनचे हें केलें कोणें, तूं चॅरमॅन आशिल्लो, तुका लोन सँक्शनीचो अधिकार तुका आशिल्लो, आनी ते म्हणजे तूं सगळ्यांक नाका तांकां लोनां दितलो आनी ते रिकवरी जायना म्हणून सरकारान मदत करचे, मनोहर पर्रीकराचेर तूं नाकाल्ले आरोप करता. म्हाका एक सांगपाक कितें आयलो तर तूं EDCच्या तेन्ना हांव चॅरमॅन आशिल्लें, म्हणजे तुका कित्याक दिवप, हांवें डायरेक्ट विचारलें तेका, तुवें जेन्ना लोनां दिल्लीं लोकांक तेन्ना तुवें म्हाका विचारून दिल्लीं, तुवें लोन जाल्लें दिवपाची जर तुका अधिकार आसा तर रिकवरी करपाचो अधिकार तुवें करूंक जाय. आनी एक मोठी सभा ही आमी म्हापशा हांगासर करपाची आसा, आनी ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक अपील करता की मोठ्या संख्येन तांच्यांनी अमित भाई शाहजीच्या शाहजीच्या जी मिटींग पब्लीक रॅली जातली त्या रॅलीक सगळ्यांनी उपस्थित रावचें.